आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. आयल्या बापा आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. नेव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. देव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजुराया मोगळ इष्ट करता स्तुती आराधना. जेसुराया मोगळेष्टा करता स्तुती आराधना. जीवनासाय आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. जीवनासाय आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्रज्ञा पारक्लेता करता स्तुती आराधना. पवित्रज्ञा पारक्लेता करता स्तुती आराधना. अज्ञान रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. अज्ञान रावता कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, मगर भावांनो आणि बहिणींनो, आमचो देव त्रिएक देव या देवाक आमी आराधना करूया, नमन करूया. या देवाची स्तुती आमी करूया. आमचो देव आमच्या संगात आसा. त्रिएक देव, बळवंत देव, आमचो रक्षक आमच्या संगात आसा. या देवा मुखार आमी सरपटल्या, दिव्येर आमी पडल्या वचता. आमच्या खालसा मनाचो मान या देवाक, या त्रिएक देवाक आमी भेटोवया. मोगाचेनो आमच्या भावार्थ जी बुन्याद वो त्रिएक देव जावन आसा.
देव बाप, देव पूत आणि देव पवित्र आत्मा खरेपणी या बहु पवित्र साक्रामेंटांत तो हजर असा मोगाचे नाव ते तिघी जण एक देव ते सांगत आसात आणि त्या देखून पुता सांगता बाप असा पवित्र आत्मा असा आणि त्या देखून या त्रिएक देवाचे हजरपण या घडये या बहु पवित्र साक्रामेंटांत आम्ही बघूया मोगाचे नाव या त्रिएक देवाक नमान करूया, आराधन करूया, स्तुती करूया, आमकांच या देवाक आम्ही समर्पण करूया मोगाचे नाव या देवा मुखार आम्ही असा अवस्था आमचे समर्पण या देवाक आम्ही करूया आणि या देवाचो मोग एक कोट या आराधना वेळार आम्ही विशेष तरान आम्ही अनुभव करूया आणि त्या मोगान आम्ही बरोवन तसलो एक कोट आम्ही जियोंक आमकां वचू त्रिएक देव आदार बळ कृपा लाभो दिवन आम्ही मागया मोगाचे नाव. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाल भवन आणि बहिणीनो पवित्र आत्मा त्रिंदादीचो एक वांटो जावन आसा. आमचो देव त्रिएक देव आणि या देवाचो एक वांटो वा एक देव पवित्र आत्मा जावन आसा आणि त्या देखून आमी मान करता आसतना देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मा आमी म्हणटा. हे तिगी समाज सारखे आणि त्या गायकी तांचे म्हणले मिसावा मोगाचे न्हू आणि विशेष तरान पवित्र आत्म्याची सकत पवित्र आत्म्याचे हजरपण अजूनही आमचे थंय आमचे सांगता एक विशेष एक बळवंत तरान आसा मोगाचे न्हू आणि त्या देखून आमी त्रिंदादीक मान करून हे गीत गायत आसतना आमी म्हणली उतरां पवित्र आत्म्या पाराकलिता करता स्तुती आराधन. त्या देखून आमी देवाक आराधन स्तुती करचे आणि त्या देखून पवित्र आत्मोय देव जावन आसा आणि त्या पवित्र देवाक देव पवित्र आत्म्याक आराधन स्तुती मान होगळाप हे सगळे फावो मोगाचे न्हू. कित्याक आज आमच्या जिवितांत वो देव पवित्र आत्मो बळवंत तरान हजर आसा. ताजे हजरपण आमी बघून आसा आणि त्या देवाक सदांच मान ओगळाप स्तुती आराधन पावो मोगाचे न्हू. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पवित्र आत्म्या. होगलाप तुका पवित्र आत्म्या. होगलाप तुका पवित्र आत्म्या. होगलाप तुका पवित्र आत्म्या. होगलाप तुका पवित्र आत्म्या. महिमा तुका पवित्र आत्म्या. महिमा तुका पवित्र आत्म्या. महिमा तुका पवित्र आत्म्या. महिमा तुका पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. वंदन तुका पवित्र आत्म्या. वंदन तुका पवित्र आत्म्या. वंदन तुका पवित्र आत्म्या. वंदन तुका पवित्र आत्म्या. होगलाप तुका पवित्र आत्म्या. होगलाप तुका पवित्र होगलाप आत्म्या. तुका पवित्र आत्म्या. होगलाप तुका पवित्र प्रणिपा तुका पवित्र आत्म्या. तुका पवित्र प्रणिपा तुका पवित्र आत्म्या. प्रणिपात तुका पवित्र हालेलुया. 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 मोगाल भवन आणि बहिणीनो लुकाचो वांजेल वा मातेवाचो वांजेल मार्काचो वांजेल सुरविल्ल्या त्या अंतर आमी वाचत आसतना जेजूच्या जिविताचे सुरविल्ले गडिता ताजे सुरविल्ले मिसाव सुरू करताना ताजे जिवितांत पवित्र आत्म्याचे हजरपण पवित्र आत्म्याची सकत पवित्र आत्म्याचे बळ कितें आनी कशें आसले हे आमकां समजूंक प्रयत्न करतात मोगाचे न्हू. लुकाचो वांजेल अध्याय 3 वाक्य 20 आणि 1 20 आणि 2 कितें म्हणटा. लोक सगळो स्नान घेतलो. जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आणि पवित्र आत्मो दैयक रुपी एका पारव्या बरी देवलो. तेदवा आकाशांत आयलो एक ताळो. तूं म्हजो पूत म्हजो मोगासो तूं म्हाका भोवसड मानवालाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचेनो जेजूक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोल्ले ते गडीत जेजूच्या पवित्र स्नानाचे गडीत कित्याक जो हांव न्हू आमकां म्हणलें स्पश्ट तरान हांव दिता
उदकान पवित्र स्नान म्हज्या उपरांत एकलो येता तो पवित्रत्म्याचे स्नान तुमकां दितलो. त्या देखून दोन तरांचे पवित्र स्नान, एक उदकाचे आनी एक पवित्रत्म्याचे. आतां पवित्रत्म्याचे स्नान जेजून पयलें घेतलें. जेजू उदकांतलो वयर येता आसतना पवित्रत्म ताचेर देवलो पारव्याच्या रुपी आनी पवित्रत्म्याच्या सक्तेन जेजू अभिषेक जालो. पवित्रत्म्याच्या सक्तेन जेजू भरलो मोगाचें. आनी त्या देखून देवा बापान पुताक वळखून गेल्ली उतरां, तूं म्हज्या मोगाचो, तूं म्हजो पूत, म्हाका भोव मानवालाई म्हणली उतरां. आनी लुका सुवांजेर अध्याय 4:1 आमी वाचतना जेजू पवित्रत्म्यान बरोवन योर्दान न्हंय तडी थावन पाटी परतल्ल्या परा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणाक आरण्याक गेलो. आतां तस्सो पवित्रत्म जेजूचेर पवित्र स्नान वेळार देवलो. आतां तस्सो पवित्रत्म जेजूक त्या आरण्याक व्हरून गेलो आनी त्या आरण्याच्या 40 दीस रात त्या पैना वेळार, त्या प्राजित उपासा वेळार, जेजूक आयल्या त्या ताळण्या वेळार पवित्रत्म बळादीक तरान जेजूच्या जिवितान आजार आसलो मोगाचें. आनी पवित्रत्म कशें जेजूची वाट व्हरून येता, कशें जेजूक सांबाळता वायटाक ताळण्या सांबाळनाचें, आनी पवित्रत्म जेजूक कशें त्या मिसावाक अभिषेक करता तें घडीत आमी नियाळ करता मोगाचें. तशेंच लुका सुवांजेर अध्याय 4:14 आमी वाचता आसतना जेजू पवित्रत्म्याच्या सक्तेन बरोवन गलिलेयाक पाटी आयलो. ताच्या विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांत गजली. आतां त्याच पवित्रत्म्यान बरोवन परत पाटी आयलो आनी पाटी येवन ताचें मिसांव ताणें सुरू केलें. ताचे विशयांतली बरी खबर सगळ्या नितल्यांनी पसरली. आनी त्या देखून पवित्रत्म बळादीक तरान जेजूच्या जिवितान आजार आसलो आनी जेजू ताचें मिसांव सुरू करच्या त्या घडये आखेर पर्यंत निमाणे पर्यंत पवित्रत्म बळादीक तरान जेजूच्या जिवितांत आजार आसलो मोगाचें. जेजूक तो वाट व्हरून गेलो, जेजूचें मिसांव पूर्ण करूंक ताका सांगात दिलें आनी तोच पवित्रत्म ताका प्रेरण जावंक पावलो मोगाचें. आज त्याच पवित्रत्म्याच्या परबेक पेंतेकोस्ताक आमी तयारी करना आसा मोगाचें. पवित्रत्म्याचें येणें आपोस्तलांचें जाल्लें आनी त्याच पवित्रत्म्याचें येणें आमचेर आनी एक पेंतेकोस्त जावचे खातीर आमी आत्रेगून आसा मोगाचें. आमी राखून आसा मोगाचें. तर आज आमकांच जेजून अनुभव केलेल्या त्याच पवित्रत्म्याच्या सक्तेक आमकां समर्पण करया मोगाचें. पवित्रत्म्याचे सकत बोळ आमी जाणा जावया मोगाचें. काल हांव एका भुरगेचेक गेल्लो. त्या भुरगेचो विगार म्हजे कडेन उलयतना म्हणालो, फादर हांवें पवित्रत्म्याचें नवें हांगासर सुरू केलां. आमकां मस्त बरी पवित्रत्म्याची सकत पवित्रत्म्याचें बोळ कितें आमकां कळीत ना. आमी पवित्रत्म्या कडेन मागना फादर म्हणालो. आमी मागना, पवित्रत्म्या कडेन आमी मागोवंक जाय, पवित्रत्म्याक आमी उलोवंक जाय, उलो करूंक जाय, पवित्रत्म्याची सकत आमी अनुभव करूंक जाय, पवित्रत्म्याचे सक्तेन आमचें जिवीत बरा जाय म्हणालो मोगाच्यान तो. तर एक घडी आमी सक्कड आमचे दोळे धांपया मोगाचें. आमचे दोनी हात आमच्या उस्क्याचेर आमी उधारे दवरया मोगाचें. पवित्रत्म्याक आमचें जिवीत ह्या आराधनाच्या सुरवेर आमी समर्पण करया मोगाचें. जेजून ताचें जिवीत पवित्रत्म्याच्या सक्तेक, पवित्रत्म्याच्या कृपेक, पवित्रत्म्याच्या बोळाक समर्पण केल्लें मोगाचें. आमकां अरी एकल्या की पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळ्ळां मोगाचें. पवित्र आत्म्याचें स्नान आमी दोडलां. तिरावणेच्या सक्रामेंता मारिपाद पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां अभिषेक केला. आमी मागलां मोगाचें. त्या गोवळी बापान म्हणली उतरां, घेया पवित्र आत्म्याची मोर. रिसीव द सील ऑफ द होली स्पिरीट. घेया पवित्र आत्म्याची मोर. आमी त्या पवित्र आत्म्याची मोर घेतल्या मोगाचें. एका आमी पळयता एक सील लेटर हेडर वा खंयच्याय एका दस्तावेजाक एक सील आसा जाल्यार ताका मोल आसा, ताका गौरव आसा मोगाचें. तशेंच आज म्हजेर आनी तुजेर ती पवित्र आत्म्याची सील, ती तिरावणी, त्या तिरावणीच्या साक्रामेंता मारिपाक जाला. आज म्हाका आनी तुका मोल आसा. आमी हांव आनी तूं मोलादीक, हांव आनी तूं बळवंत सक्तेवन मोगाचें. कित्याक आमी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कृपेन अभिषेक जाल्ली मोगाचें. तेगून हे सत आज आमी वळखून घेताना जेजून ताचें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक समर्पण केलें मोगाचें. आनी पवित्र आत्मा बळवंत तरान
ताजे मुखार वावरूंक लागलो मोगाचेनो आज आमकांय समर्पण करया मोगाचेनो पवित्र आत्मेच्या सक्तेक आमी समर्पण करया पवित्र आत्मेच्या कृपेक आमची काल सामान आमी उक्ती करया मोगाचेनो आमी अभिषेक जावंक जाय पवित्र आत्मेच्या सक्तेन आमी मागूंक जाय आमी मागल्या परत आज आमची मागोवणी या पवित्र आत्मेच्या सक्तेन कृपेन जावंक जाय मोगाच्या बाबा बहिणी आमचे दोन्ही हात आमी उदारे दवरया मोगाचेनो संकेत जावन पवित्र आत्म्याक म्हजे थंय जागो आसा पवित्र आत्म्याक म्हजे थंय बिडार करूंक म्हजे काळीज मौन उक्ते आसा म्हणल्यार त्या सांकेतीक थरान आमचे जिवीत त्या पवित्र आत्म्याक समर्पण करया आनी त्या जेजू कडेन आमी मागया मोगाचेनो आमचेरी पवित्र आत्म्या धडो आमकांय पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागोवंक आनी पवित्र आत्म्याचो सांगात आमकांय दिवचे खातीर आमी मागया आनी त्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय आमी उलो मारया म्हजे थंय जिये जाय पवित्र आत्म्या म्हाका म्हणल्यार त्या भोगणांनी आमकांत पवित्र आत्म्याक आमचे जिवीत समर्पण करया आनी प्रत्येक जावन आज आमी हांगासर येताना कितेंय तेसावा मागणी कोणी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां जाल्यार तांकांय यस पवित्र आत्म्याच्या मागणेक समर्पण करता आसतना पवित्र आत्म्याची सकद कृपा तांच्या कुडीच्या शिरांनी तांच्या जिवितान वालचे खातीर तांकांय बरेपण लाभचे खातीर आमी मागया म्हजे थंय ये पवित्र आत्म्या म्हाका जाय पवित्र आत्म्या म्हणून आमी मागता आसतना ह्या भावा भयणीचेर पवित्र आत्म्याचे येणे जावं तांकांय त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागचे खातीर विशेष तरान ह्या घडी आमी मागया मोगाचेनो पान संको 91 पेज नंबर एक गीत आमी गायतना एक हात उदारो दवरया मोगाचेनो एक बूक धरता जाल्यार एक हात उदारो दवरया आनी आमी मागया म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदांकाळ जिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जिये आनी म्हाका नितळ कर निर्मळ कर म्हण त्या पवित्र आत्म्या उलोवपान आमी मागया मोगाचेनो मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये आमचे मौन नितळ जावचे समर्पण करया आमचे चिंता आपण नितळ जावचे खातीर समर्पण करया आमचे काळीज खालतेन जावचे खातीर आमचे जिवीत बोळें जावचे खातीर त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक आमचे हात आमी उदार जावन समर्पण करया पवित्र आत्म्या ये म्हजे थंय जियोंक ये म्हाका तुज्या कृपेन सक्तेन भर म्हजे मौन म्हजे चिंता नितळ कर म्हजे काळीज घालतें कर म्हजे जिवीत बोळें कर म्हण आमी मागया मोगाचेनो मौन मोचे नितळ कर चिंता मुझे निर्मळ कर मुझे नितळ कर चिंता मुझे निर्मळ कर काळीज मुझे कालते कर जीवित मुझे बोळे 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 कर मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये आमच्या दोळ्यांक खरी दिश्ट दिवच्या खातीर आत्मीक दिश्ट दिवच्या खातीर पवित्र आत्म्या ये म्हण मागया आमच्या दिसपत्या दिसाच्या जिवितान म्हज्या जिबेक लागाम घालूंक बरी उतरां उलोवंक म्हज्या उतरांचेर नियंत्रण दवरूंक कृपा दिवंक ये काना शहरांत म्हज्या कानांत तुजी उतरां आयकूंक नियाळ करूंक म्हाका कानाक कृपा दी सकत दी म्हण मागया मनाक म्हजी जानवायेचें देणें दी पवित्र आत्म्या जानवायेन म्हाका बरो म्हाका तुज्या सक्तेन भर म्हणून त्या पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया म्हाका आमच्या कुडीचे विश्वे त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक समर्पण करया
अभिषेक जावच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया मोगाचें नांव दोळ्या मोच्या दिश्ट दी जिबेक मोच्या लगाम दी दोळ्या मोच्या दिश्ट दी जिबेक मोच्या लगाम दी कानान मोच्या उतरांगाल मोणान मोजा जनवाय घाल कानान मोच्या उतरांगाल मोणान मोजा जनवाय घाल कानान मोजा उतरांगाल मोणान मोजा जनवाय घाल कानान मोच्या उतरांगाल मोणान मोच्या जनवाय घाल मोचे तेंची पवित्र आत्म्या मोचे तेंची पवित्र आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या मोचे तेंची मोचे तेंची मोचे तेंची मोचे तेंची आमचे हात पाय पवित्र आत्म्याच्या सत्तेक अभिषेक जावच्या खातीर ह्या घडी आमी समर्पण करया मोगाचें नांव ह्या हातांक बळ ह्या हाता मारिपाक बरें करच्या खातीर कृपा आमी मागया म्हजे पाय सांबाळून व्हरच्या खातीर आनी ह्या पांया मारिपाक हांवें सोलोवन सभाजना भेटो सभाजनाची सेवा करच्या खातीर ह्या हातांक पांयांक कृपा दी सकत दी आनी प्रत्येक जाण सोमियाचे उतार परगट करच्या खातीर ह्या हाता पांय मारिपाक मुरये भाशेन हांवें सेवा करच्या खातीर सेवा करच्याक हांवें धांवच्या खातीर ह्या हातांक पांयांक सकत दी कृपा दी म्हूण त्या पवित्र आत्म्याची मजत सकत ह्या हातांक पांयांक आमी मागया मोगाचें नांव आनी तशेंच आमचो दिसपरतो वावर करूंक दिसपरतो ग्रास आमकां जोडच्या खातीर पवित्र आत्म्या म्हजे हात पाय माक तुज्या कृपेन सक्तेन अभिषेक कर म्हूण ह्या घडी आमचे दोनी हात पाय त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक कृपेक समर्पण करून आमी मागया आमच्या पांयांनी हातांनी कितें दूख आसा ऊन आसा सोडून आसा जाल्यार ह्या घडी आमी विशेष तरान गुण जावच्या खातीर म्हजे हात म्हजे पाय पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक कृपेक आमी समर्पण करया मोगाचें नांव ह्या हात आनी पाय बळवून जावच्या खातीर आनी त्या मारिपात सोमियाची हातेरान जावन हे हात आनी पाय उपेग जावन सोमियाची मिसांव करच्या खातीर सोमियाचे बरें काम करच्या खातीर ह्या हाता पांयांक अभिषेक जावच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया मोगाचें नांव हातांक मोच्या बोळ दी कामांक मोच्या फळ दी हातांक मोच्या बोळ दी कामांक मोच्या फळ दी पांयांक मोच्या सांबाळ वर जिणी मोजी सुपळ कर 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 मोची तेंची पवित्र आत्म्या मोचे तेंची पवित्र आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या सदा काळजी देवाच्या आत्म्या मोचे तेंची मोचे तेंची मोचे तेंची मोचे तेंची Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगळा पवित्र आत्म्या आमी तुजी भुरगीं ह्या घडयेक तुज्या समकर आमी आसाव ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुज्या त्रिएक देवाचें हजरपण आमी भक्त आसतना आज तुका पवित्र आत्म्या विशेष तरान आमी मान करता आराधन करता स्तुती करता तुका आमी अर्गां दिता कित्याक तुज्या हजरपणा वरवीं पवित्र सभेच्या चरित्रेंत संवसाराच्या चरित्रेंत तुवें केल्लें बरेंपण आयच्या दिसा आमी वळखून घेता तुका आमी मान करता नमान करता आराधन करता पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत ह्या घडये तुज्या पांयां तळा समर्पण करता
पवित्र आत्म्या विशेष तरान हांगासर आयिल्ल्या ह्या हर एका भावनांक तुज्या पांयांतळा समर्पण करता. तुजी सकत ह्या भावा भयणीच्या कुडींत तांच्या कुडीच्या शिराशिरांनी म्हणल्या बरी ह्या घडये वाळय पवित्र आत्म्या. तशेंच विविध माध्यमां मारिपात ह्या आराधनांत घरांत हांव वांटेली जावच्या हर एका भावनांक पवित्र आत्म्या ह्या आराधनेच्या सुरवेर तुज्या पांयांतळा समर्पण करता. हर एकल्याच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिविताच्या कुडींत शिराशिरांनी तुजी सकत वाळय विशेष तरान तांचो तुज्या सक्तेचो अनुभव तांकां जावचे खातीर तांकां माक अभिषेक कर. तांचे जिवीत पवित्र कर. तांचे जिवीत नंदन कर. तुज्या पवित्रपणान तांकां बर तुजी गुण करची सकत तांच्या कुडींत वाळय आनी त्या मरीपा तांकां बरेपण लाभय पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या तांच्या सांगाता तूं राव. तुजे हजरपण ती बगून देते आनी त्या मरीपात तूं तांच्या बगलेक तांच्या सांगाता आसाय तुज्या सक्तेन तांचे जिवीत भरताय अभिषेक करताय म्हणल्या त्या बगणांनी तांचे जिवीत सुपळ कर नंदन कर पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या तुका जावं आराधन. पवित्र आत्म्या तुका जावं स्तुती. पवित्र आत्म्या तुका जावं मान महिमा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाल भवन आनी भयणीनो एका स्त्रियेची तिने दिल्ले विटनेस साक्ष हांव आयकोन आसलो. एक मालगडी स्त्री वा मालगडी म्हळ्यार माध्यम प्रायेची स्त्री कोरोना पिडे वेळार थोड्या वर्सां आदीं तिचें काम गेलें आनी तिणें काम करच्या त्या कंपनीन जें कितें तिका दिवंक आसलें तें आयवज सारको दिवना तिका अन्याय केल्लें. आनी तवळ ती स्त्री म्हणटा तिणें जेजूक उलो मारूंक जेजू लागीं मागोवंक सुरू केलें. देवाक उलो मारलो देवा कडेन मागोवंक सुरू केलें. पवित्र आत्म्याक उलो करून विशेष तरान पवित्र आत्म्या कडेन मागोवंक सुरू केलें. आनी ती म्हणटा तिच्या जिवितांत देवान अजापां अद्भुतां केल्यान. गेल्लें काम तिका फाटीं मेळ्ळें. कितें देवें मेळोवंक आसलें तें ताका मेळ्ळें. आनी प्रत्येक जाण ती साक्ष दिवन म्हणटा केन्ना पुरो म्हज्या जिवितांत हांवें देवाक त्रियेक देवाक उलो मारला. म्हज्या जिवितांत कांय उणेपण जावना. म्हज्या जिवितांत भरपूर ताजे आशिर्वादा वाडल्यांत भरपूर हांवें अनुभव म्हज्या जिवितांत केला म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगेचनो आजकाल आमी पळयता जायत्यांच्या जिवितांत आश्चर्यां अद्भुतां घडटात. आनी साबार मागता आसतना आत दवरतना साबारांच्या हजरपणा वरवीं जायतीं आजापां आमी म्हणटा मिराकल्स घडतेच आसात. हे कित्याक घडटात मोगाचनो? कित्याक घडटात? कित्याक म्हळ्यार एक उडास धरया. जेजून आमकां दिला तो पवित्र आत्मो एक देणे जावन आनी ह्या पवित्र आत्म्याचे हजारपण बळादीक तरान आमचे थंय आसा. आनी आज ह्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कुरपेन आज आजापां अद्भुतां घडोवन आसात मोगाचेनो. त्या देखून एक बरोवपी म्हणटा दीस इज नॉट एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी इव्हेंट. मिराकल जावचे आजापां जावचे इट इज नॉट एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी इव्हेंट. एक विशेष वैभवाचे वा अद्भुत न्हय. कित्याक म्हळ्यार तुजे थंय म्हजे थंय पवित्र आत्मा आसा. आनी त्या देखून टेन टू हॅपन मिराकल्स म्हणटा. हर एकल्याच्या जिवितांत कोण पळय पवित्र आत्म्याचे हजारपण भोगता मानून घेता ताच्या जिवितांत आश्चर्यां अद्भुतां घडटात. मोगाचेनो जुआंव सुवांजेल अध्याय 14 वाक्य 12 जेजून कितें म्हणलें? तुमी म्हजेर पात येता जाल्यार तुमी आजापां अद्भुतां करूंक शकतल्यात. मोगाचेनो हांवें केल्ल्या बरी अद्भुतां आजापां करूंक शकतल्यात. जेजून म्हणा म्हज्या की वर्ती आजापां अद्भुतां तुमी देखतल्यात करूंक शकतल्यात. जर तर तुमी पात येतात जाल्यार जेजून म्हणलें उतरां इफ यू बिलीव इन मी यू वील डू द सेम वर्क्स आय डू अँड इवन ग्रेटर. तुमी म्हाका पात येतात जाल्यार हांवें केल्ल्या बरी तुमी आजापां अद्भुतां करूंक शकतल्या. हांवें केल्ल्या बरी मात न्ही. जेजू कितें म्हणटा म्हज्या की वर्ती तो देवाचो पूत देवाच्या पुताच्या सक्तेन दैवीक सक्तेन ताणें आजापां अद्भुतां केलीं जावंक बरो. पूण जेजून आमकां मजतदार जावन सांगाती जावन त्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिला मोगाचेनो. आनी पवित्र आत्मो हर एकल्या थंय पिडार करता. त्या देखून सांत पावलान म्हणली उतरां कोरिंथरां बरोवन वी आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. आमी सादी टेम्पलां न्हय. आमी सादी मनशां न्हय मोगाचेनो. वी आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. होली स्पिरीट इज रिसायडिंग इन मी विदीन मी. आणि बिकॉज ऑफ दॅट
त्या खातीर मोगाचे न्हू आजापां अद्भुतां घडतात मोगाचे न्हू अद्भुतां असरियां घडतात मोगाचे न्हू आयचे दीस आसो वांजेल वसताना म्हाका एक उडास काय न्ही जेजू न्हू ताच्या आयचे दिसाचें पयलें वसा बसताना आज सकाळीच्या मिसा तुम्ही गेल्ल्या जाल्यार आयचे दिसाचें धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें तें पयलें वसाप तुमी आयकलें जेजून कितें म्हणलें सी सांग धरता आसतना 22-27 जाणांक मिसावाक धरतना जेजून म्हणलें सुण्या वागता मदें हांव तुमकां धाडटां तुमी कितें उलोवचें कितें सांगचें म्हणलें खावचें नाकात भिये नाकात त्या घडये म्हजो पवित्र आत्मो तुमचे थंय आसतलो आनी त्या घडये तुमी कितें उलयचें कितें गरजेचें तें जातलें हांव उलयतां तुमी उलोवचें न्ही हांव तुमचे मारिपात उलोवचें जेजून म्हणलें आनी आयच्या दिसाचें धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचाप पावलूक कैद गेल्लें आनी त्या सानिद्रीन साबे मुखार हाडलेल्या वेळार पवित्र आत्मो म्हूण येत वा जेजू सांपावला मारिपात उलयता आतां थंयसर फारिझेव वाले साधुसेव हे साधुसेव पुना जिवनपणा विशयान पातये नातले पूण फारिझेव पुना जिवनपणा विशयान पातये येतले आतां पावलान उलयल्ल्या उतरां मारिपात थंयसर तांच्या दोन पंगडां मदें वाद विवाद जालो आनी थंयसर वांटे पांटे जाले आनी पावलो शाबीत तरान तांचे ताव नाजाल्यार ते ताका पापसून लागड घातले जिवेशी मारले आतां तांच्या मदेंत झगडें जावंक सुरू जालें विंगड जाले आनी पावलो थंय तावन शाबीत तरान मुखार चलो आनी त्या देखून जेजून पावलाक म्हणली उतरां जशें तुवें जेरुसलेमान म्हाका साक्ष दिली तुवें रोमान ती म्हाका दिजय रोमान ती साक्ष कित्याक पवित्र आत्मो बळादीक तरान आसा मोगाचें न्हू सा पावलाच्या जिवितान आसलो आनी हांव सत तें पात येता आमकां खंयच्या घडये कितें उलयचें कोणा कडेन कितें उलयचें कोणा मुखार रावचें आमी मनीस अस्कत जावंक पुरो मोगाचें न्हू आमी आमकां उलोवंक कळना कितें उलोवचें म्हण कळना जावंक पुरो पूण एक सत मोगाचें न्हू आमी उलोवचें न्ही आमचे मारिपा जेजू उलयता आमचे सांगाता कित्याक पवित्र आत्मो आसा आनी त्या देखून जेजून म्हणलें हांवें केल्ली मात न्ही म्हज्या की वर्ती तुमी कामां करूंक शकतले जर तर जेजून तूं म्हळां तें म्हाका दुसऱ्यांनी कोणें न्ही जेजून तूं म्हणलें उतरां त्या देखून आज आमी मागता आसतना आमी आत दवरतना आमी बावरतान जेजूच्या नांवान करता आसतना पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागता आसतना आज जायतें बरेंपण आजापां अद्भुतां घडटात मोगाचें न्हू आमी करचें न्ही हांवें करचें न्ही तुवें करचें न्ही मोगाचें न्हू त्या देवाच्या शक्तीन पवित्र आत्म्याच्या कृपेन बळान आज अजापां अद्भुत आमच्या मदें जावनूच आसा जातात मोगाचें न्हू आमकां पातयेनी आसा जाल्यार विश्वास आसा जाल्यार आनी असल्या पवित्र आत्म्याक जेजून आमचो मजतदार देवन दिल्लो जेजून कितें म्हळें हांव तुमकां आन आतां बरी सोडून वचना हांव तुमकां मजतदार दितां आनी तो मजतदार जेजून दिल्लो पवित्र आत्मो मोगाचें न्हू केदें व्हडलें दिरवें केदें व्हडलें बाग आमचें मोगाचें न्हू त्या देखून एक घडी परत आमच्या दोळ्यां आमी दांकया आमचे दोनी हात आमच्या अर्द्याचेर आमी दवरया मोगाचें न्हू एक घडी आमच्या भितर ती सकत ती कुरपास आमी मानून घेवया मोगाचें न्हू मस्त बडी आमी ते वळखून घेना म्हजे थंय हर एकल्या थंय ती सकत आसा ती कुरपा आसा कित्याक आमी हर एकली पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जाल्ले मोगाचें न्हू अभिषेक जाल्ली त्या देखून आमच्या जिवितान आमचे मारिपात आजापां अद्भुतां घडटात असरियां घडटात मोगाचें न्हू म्हज्या जिवितांनी जायते पटी हांवें अनुभव केला थोडे बरी कितें उलोवचें कितें सांगचें कळनातल्या वेळार म्हजे मारिपात जायतें बरेंपण जालां सोमी म्हजे मुखांत उलयला पवित्र आत्मो बळादीक तरां म्हजे सांगात आसून म्हजे मारिपात ताणें आश्चर्यां अद्भुतां केल्यान त्या देखून मोगाचें न्हू ह्या घडये पवित्र आत्म्याचे सकत पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मानून घेवया वळखून घेवया आमी सक्कड पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन अभिषेक जाल्ले म्हणलें आमी वळखून घेवया मोगाचें न्हू आमकां कितेंय दूख आसा समस्या आसा बेजाराय आसा पिडाशिड आसा कितेंय आसा ह्या घडये तेच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू समर्पण करया मोगाचें न्हू कोणी आमचे लागीं कोणी मागोवंक सांगलां तांचे खातीर बावर्तान ह्या घडये मागया जेजून कितें म्हळां जर तर तुमी म्हजेर बावर्त दवरता जाल्यार हांवें केल्ल्या बरी म्हज्या की वर्ती कामां तुमी करूंक शकतल्या वय मोगाचें न्हू त्या देखून आमचे खातीर मागता आसतना कोणें पुरो आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया प्रत्येक जण एक भाऊ फ्रांसीस साल्डाना वालेन्सिया ताणें ताच्या भलायकी खातीर ताच्या कुटुंबाच्यांनी मागोवंक सांगलें आसा ह्या भावा खातीर आमी विशेश तरान मागया मोगाचें मागता म्हूण बसयलां आज आराधना वेळार ताचे खातीर आनी तशें तुमचे लागीं 7 जाणांनी मस्त जाणां म्हजे लागीं मागोवंक सांगतात सांगलां हर एकल्या खातीर कोणा पुरो आमी मागता म्हूण तांकां हर एकल्या खातीर आमी मागया पवित्र आत्म्याची सकत करपाक तांणी अनुभव करच्या खातीर तांच्या जिवितान तांच्या मरपाक अजापां अद्भुतां जावच्या खातीर त्या देखून
आमचे दोन्ही हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरता आसतना हे गीत आमी गावया. ये पवित्र आत्म्या जाय म्हाका, म्हजें जिवी तुज्या सक्तेन कृपेन बर म्हूण पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. पान नंबर 96. ए पवित्र आत्म्या म्हाका तूं जाय. सांगता म्हणया ए पवित्र आत्म्या म्हाका तूं जाय. ए पवित्र आत्म्या तुझ्या बोळा ये पवित्र आत्म्या तुझ्या बोळा ये पवित्र आत्म्या म्हाका तूं जाय. पवित्र आत्म्या तुझ्या बोळा पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर ह्या घडी विशेष तरान आमी मागया. त्या 7 देण्यांनी पवित्र आत्म्या म्हाका आनी तुका अभिषेक करच्या खातीर भरच्या खातीर विशेष तरान ह्या घडी मागया. पवित्र आत्म्या तुजी वोत ती 7 देणी आमचे हर एकल्याचेर म्हूण आमी मागया. मोगाचें नांव तुजो सांगा हांव आशेता, तुजे सरशी हांव येता. तुजो सांगा हांव आशेता, तुजे सरशी हांव येता. तुजी पवित्र मागता, दितलोय म्हणपाक येता. तुजी पवित्र मागता, दितलोय म्हणपाक येता. पवित्र आत्म्या म्हाका तूं जाय. पवित्र आत्म्या तुझ्या बोळा उज्या पर्यंत पवित्र आत्मा म्हजेर आनी तुजे देवून येवचे खातीर एक नवें जिवीत जिवच्या कृपा दिवचे खातीर म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जातले वायट ते भस्मन उडोवचे खातीर त्या पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. ताच्या 12 फळांनी आमचे जिवीत नेटोवचे खातीर आमी विशेष तरान मागया. मोगाचें नांव कळसान मोच्या तूं रिक्ता, उच्या बरी तो येता. कळसान मोच्या तूं रिक्ता, नव्या जिवितांत तूं भरता. वायट सगळें पयस करता. नव्या जिवितांत तूं भरता. वायट सगळें पयस करता. पवित्र आत्म्या म्हाका तूं जाय. पवित्र आत्म्या
पवित्रात्म्या सांग म्हाका तूं सांग ये पवित्रात्म्या भर तुझ्या बोळा हालेलुया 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 पवित्र अभिषेक हरी एक अभिषेक तुझ्या सत्यानं बरो तुझ्या कुडीत भलायकी बरे बंधंगा मोदी समाधान संतोष दी पवित्र साहित्य बरे बंधंगा घर पवित्र May your mighty power flow. Touch the Holy Spirit, anoint them, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाल भवन आणि बहिणीनो देवाचे उतार पवित्रत्मेच्या सक्तेनं लिखलेले जाऊन असा मगाच्यानो आणि त्या देखून त्या देवाच्या उतरांती पवित्रत्म्याचे सकत असा आणि त्या देखून देवाचे उतार वाचताना ऐकताना नियाळ करताना जायती आजापा अद्भुतां आमच्या जिवितान घडचें त्या देखून या देवाच्या उतरा मारी पाती वालची सकत मगाच्यानो तर आता आम्ही उभे रावया हे देवाचे उतार आम्ही ऐकूया या देवाच्या उतराचो नियाळ आम्ही करूया या देवाच्या उतराच्या सक्तेक आणि या देवाच्या उतरा मारिपात वालच्या त्या पवित्रत्मेच्या सक्तेक कुरपेक आमकां समर्पण करूया आणि तोच पवित्रत्मो जे सबारांक देवाचे उतार बरोवंक प्रेरण दिल्लो आज आमच्या बाबाक MP नोरांनाक तेंच देवाचे उतार परगट करच्या ताका अभिषेक करून दी ताच्या कुरपेन बरोवन दी ताका म्हणून मागता आसतना ते देवाचे उतार आमी आयकतले आमकां अरियेक लाग आतां आमी पळयता नव्या सोल्ल्यान धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकान आपोस्तल वचून देवाचे उतार परगट करतना पवित्रत्मो तांचेर देवलो विविध भासांनी ते उलोवंक लागले आनी लोकांक तांच्या भासांनी ते समजोवंक लागले पवित्रत्म्याची बळादीक सकट लोकांचेर देवली मोगाच्या तर तस पवित्रत्म्याची सकट करपा आमच्या काल जमनांनी वाळोवन दी या देवाच्या उतराचो नियाळ आमकां गुडायन करूं या देवाच्या उतराच्या सक्तेची कृपा अनुभव करून बरेपण आमी जोडूं हे उतार आमकां सक्तेवन जावं दी म्हणून ह्या घडी आमी मागया आनी हे देवाचे उतार आयकून आमकांच आमी आयती करया दैवीक देण्याच्या पवित्रत्म्या आमचे देवून ये ते लावन जेजूच्या दैवीक मोगा आमकां तूं रुपीत कर आमकां तूं रुपीत कर सा जुआंच्या जुआं प्रमाणे शुभ वार्ता 16 अध्याय 18 ते 21 वाक्य हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना हांव तुमचेशीन परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात हांव म्हज्या बापा थंय तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून त्या दिसा तुमी समजतल्यात
देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्तान. बशा आज आमी मोठ्यान देवाचें उतार आज नियाळ करता. कित्याक थोड्या वेळान हांगासर पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकपणा पासत हांगासर आमी मागणें चलयता. एक मोठो नियाळ आनी तें जावन आसा हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. म्हळ्यार आमकां पवित्र आत्मो सदांच सही करूंक आमच्या सांगाता आसा म्हणलें समी जेजू आमकां सांगता. आमी पळयलें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत केदाळा सामुएलान दावीद रायक अभिषेक केलें. पवित्र पुस्तक म्हणटा त्या वक्तांत हांव दाविदाचेर पवित्र आत्मो देवून आयलो आनी ताचे सवय आसलो आनी त्या खातीर तो गोलियाताक तो जिवीशी मारूंक शकता. त्याच वेळार आमी वाचता साऊल बरो राय जायते तितली झुजां जिखलो तो. ताचे तावन पवित्र आत्मो भायर सरता कित्याक तो अविधेय जावन आसलो आनी त्या देखून सर झुजांनी तो सलवाता. त्या देखून उडास दवरया मोगाचें न्हू. जें कितें आतां आमी अभिषेकपणा खातीर हांगासर आमी मागता तुमी चिंतूंक पुरो हें अभिषेकपण म्हणटा आसतना पेंतकोस्ता दिसा बरी उज्याच्यो जिबो येवचें या गिफ्ट ऑफ हिलींग म्हळ्यार गूण करचें देणें या प्रवाद करचें देणें दर्शनाचें देणें विविध तरेचें देणें आमकां मेळोवंक जाय म्हूण अपेक्षितात. तें बरें आनी मेळ्ळ्यार संतोश. पूण तितलें मात्र न्ही म्हूण तुमी उडास दवरी जाय. पवित्रत्वेचें देणें जें कितें आमकां आज मेळोवचें आसा कितें आमकां आज उर्जीत आमचें थंय जाता तें विशिश्ट तराचें जावंक न्हू आमच्या जिवितांत परिवर्तन हाडूंक शकतलें. सुंदर दरवटे लागीं सांत पेद्रू कडेन तो थोंटो मागता आसतना ताणें सांगलें म्हजे थंय भांगार ना रुपे ना पूण जेजूच्या नांवान हांव तुका फरमायतां उठ आनी चल म्हणून. आनी तक्षणच पवित्र पुस्तक म्हणटा तो उठोवन चलता आनी उठखाणां घालून देवळा भितर रिकता. मोगाचें न्हू ताका पांय आसले पूण त्या पांयांक बोळ नासलें आनी पांयांक बोळ नासलें देखून तो व्यक्ती ताका सोलोवंक शकनासलो. म्हाका आनी तुका हर एकल्यांक कथोलिकाक आमकां पवित्र स्नान दिलां. पवित्र स्नान सांगता पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळा पूण पवित्र आत्मो क्रियाळ तरान ना देखून हांव आनी तूं पवित्र आत्म्याच्या सांगाता आमी सोलोवंक शकना देखून सबार पोटी हांव आनी तूं उठखाणां घालून ह्या जिवितांत जिवंक शकना जावंक पुरो. पूण आज हांगासर मागता आसतना आमचे थंय आसचो तो पवित्र आत्मो क्रियाळ जावन मुखल्या दिसांनी आमकां विविध रितीनी आमकां सहकार दितलो. जशें त्या थोंट्याक पांय आसले पूण ते पांय क्रियाळ नासले. पेद्रून ताका जेजूच्या नांवान सांगता आसतना थंयसर तेजे पांय क्रियाळ जाले आनी तो उठखाणां मारून देवळाक भितर सरूंक शकलो गी. त्याच प्रमाणे आज हांगासर आसले आनी माध्यमाद्वारे पळोवच्या सर व्यक्तींक हांगासर आमी मागता आसतना तसो पवित्र आत्मो क्रियाळ करूंक सकोंदी जिवितांत बंधनां आसलीं विविध तरेचीं बंधनां जावंक पुरो तीं आर्थीक बंधनां जावंक पुरो तीं आमकां काल्याक नांवाचें बंधन जावंक पुरो आमकां विविध रितीचें संबंदाचें बंधन विविध रितीचें कितें वायट आसा तीं बंधनां सुटका दिवचो तो आत्मो जावन आमच्या जिवितांत कार्यनिर्वाण करतलो. सांत लुकाच्या 4:18 वाक्यान आमी पळयता स्वामी जेजू म्हणटा देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा म्हूण तितलें सांगून तो म्हणटा बंद आसल्यांक सुटका म्हणजे खंयचे आमकां दोळ्यांक दिसनातल्या बंदेन मोगाच्या न्हू आमी आसा थंय तावन आमकां सुटका सोडवून मेळच्या खातीर हो पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका सहकार जातलो. आमचे थंय कुड्ड्यांक दिश्ट दिता म्हणटा सांत लुकाचें 4:18 वाक्य म्हणटा देवाचो प्रेरक म्हणजे तें आसा बंदेन आसल्यांक सुटका आनी कुड्ड्यांक दिश्ट कितें म्हणलें सवाल. जर तर हांगा खरें ना बागलांपुरा बुंजल्यांत काळोख आसात म्हाका तुमी कोणी दिसनात उडास दवरा. हांगासर संपूर्ण काळोख आसा जाल्यार म्हाका कोणी दिसनात बांकी दिसनात खाणीक हांगा दिसनात.
केदाळा उजवाड हांगासर येता तो उजवाड तुमचेर पडटा ह्या वस्तूंचेर पडटा आनी त्या देखून तो उजवाड त्या वस्तूंचेर ह्या मनशांचेर पडलो रिफ्लेक्ट जावन म्हज्या ताळ्यांच्या म्हज्या दोळ्यांच्या रेटिनाक मारन थंयसर तो कन्वर्ट जावन म्हाका तुमी दिसूंक शकतात बांक दिसूंक शकता वस्तू दिसूंक शकतात त्याच प्रमाणे पवित्रत्व जावन आसा उजवाड काळोख आमकां आमच्या आत्मीक शेतांत संपूर्ण तरान काळोख आसा आनी तो काळोख धांवडायता वो पवित्रत्व कित्याक थंयसर तो उजवाड पडटा आसतना आमी मनशां आमकां विविध रितीचे आत्मीक संबंध जाल्ल्यो संगती दिसतात जावंक पुरो मुस्त तेंपान आमचे समस्या आसात त्या समस्यांक परिहार कशें जोडचें म्हणून देव म्हाका तुका मोद दितलो आनी थंयतावन कशें भायर येवचें म्हणून सुटका दितलो जावंक पुरो आमकां विविध संगती आमकां मुस्त तरान आत्मीक संगती दिसनात आनी त्या देखून समस्यांत साबार मनशां आसात पूण आयच्या ह्या तुमी मागण्यांत भाग घेतिल्ल्या वरवीं देवाचो आत्मो तुमच्या जिवितांत त्या क्षेत्रांनी उजवाड हाडटलो आनी त्या उजवाड तुमकां मोतीक रिफ्लेक्ट जावन ताका एक उपाय सोदून थंयसर आसच्या सर संकश्टांतल्यान भायर येवंक तो तुमकां कृपा दिवंक पुरो जावंक पुरो थोड्यांक पिडेच्या बंधनांतल्यान स्वामी जेजू सुटका दिवंक पुरो आनी थोड्यांक रक्षण दिवंक सुरू करूंक पुरो रक्षण म्हळ्यार हांव सांगता मोगाच्यान थोडे फावटी चिंत्या आमच्या विशयान कोणगी 10 जाणां बसून पाड उलोवन आसात तक्षण कोणाचेर एक तो पवित्रत्व येता आनी त्या मनशा विशयांत 10 जाणां पाड एकलो उठ्ठा आनी सांगता ना तो मनीस भारी बरो म्हूण सांगता त्या मनशाक आमची वळखूच ना जावंक पुरो पूण पवित्रत्व जें कितें आमी घेता तें कितें आतां आमकां कार्यगत मुखल्या वेळार जातलो तो पवित्रत्व थंयसर उरतलो सांगतलो एका मनशा भितर येवन आमचे विशयांत बरें उलोवंक करतालो जावंक पुरो हांव आनी तूं जाणां सुजानाची ती काणी सुजानाक सगळ्यांनी ताका बंदेंत व्हरूंक ताका फाशी शिक्षा दिवंक सगळो इस्रायलाचो लोक येतालो पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्रत्व दानियेलाचेर देवलो आनी दानियेल प्रवादी वचून ते रावयता आनी म्हणटा हांगासर तनकी जायसी म्हणून आनी तनकी जाल्या उपरांत तुमी जाणात तो न्याय करतात कितें ताणें मोस केलो ते शिरकोवन पडटात आनी तांकां मरणाची शिक्षा जाता आनी ह्या सुजानाक थंयसर राखून व्हरचो तो पवित्रत्व ताजे करून उडास दवर ह्या मोगाचो न्हू जें कितें आतां हांगासर मागता आसतना तुम्ही उडास दवरूंक जाय केवल एक अन्य भाशेने उलोवचें मात्र न्ही प्रावाद करचें देणें मात्र न्ही या गूण करचें देणें मात्र न्ही आनी कितें आमी सामान्य तरान चिंता पेंतेकोस्त म्हळ्यार अशंत अलिंपुरा देणे आनी फळांनी भरल्यार भारी संतोश भरसे संतोश आसचो पूण उडास दवरूंक जाय ह्या देण्यांचे की भायर आनी थोडी साबार संगती आसात त्यो संगती आमच्या जिवितांत आमकां सुटका सोडवण वो पवित्रत्व आमचे देत आसतना आमकां सही करता जावंक पुरो आमचे मारोग ते नीट करता म्हणण्याच्या पुस्तकान 3रो अध्याय 6वें वाक्य म्हणटा सगळे तुज्या वाठांनी ताका वळखून घेवंक सोदू आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो मुस्तपुटी आमी वांकड्या तिंकड्या वाटेन आमी आसां त्या देखून आमी एका सारक्या जाग्यार म्हळ्यार खंयसर आमी पावपाचें आसलें त्या स्थानार वचून आमी पावोवंक शकना जावंक पुरो पूण आज आमकां तो मेळची ते पवित्रत्वाची सकत आमकां हर एकल्याक सारक्या मार्गार वचोंक आमकां प्रेरण दिवन सारक्या जाग्याक आमकां तो पावयतलो जावंक पुरो आमकां आमच्या वयर आतां आमी मागता आसतना आमच्या हांगासर आसल्या वयर ह्या माध्यमांतल्यान मुखान पळोवच्या वयर सावळी तो पवित्रत्व घालता आनी ताजे वरवीं तांकां रक्षणाक वचचें मेळटा सालुकाच्या पयल्या अध्यायान 33 वाक्यान आमी पळयलें जाल्यार थंयसर मोरये कडेन तो गब्रिएल वडवो म्हणटा आतां पवित्रत्व तुजेर सावळी घालतलो आनी सर्वेस्पराचे सकत तुजेर सावळी घालून तुका रक्षण करता त्या देखून मोगाचें न्हू जें कितें हांगासर आमी आतां मागोवंक आतां प्रारंभ करता ते मागणें आमच्या जिवितांत विशिश्ट रितीर विशिश्ट सक्तीन सुटका सोडवण्याचें जावंक पावतलें आमी पोरच्या मागण्या समज तर आमी नियाळ केलें
पवित्रत्व कशें पुरा काम करता म्हणून आमी नियाळ केल्लें तुमकां उडास सांग पुरो. पयल्यान पयलें आमकां पवित्रत्व तो फातकां या आमचें तें आसचें कितें सूख आसा तें आमकां दाखोवन दिवन आमचें काळीज खांतावन आमकां तो बोगसाणें मागूंक प्रेरण दिवंक पुरो. थोड्यांक मस्त तेंपा जावन कितेंशें तांकां कळोवंकूच कळोवनातलें. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकान म्हणटा म्हजो हात तुमकां साई करूंक जायना तितलो मोठो न्ही, बगार फाथाक म्हजे आनी तुमचे मदें आडखळ रावन रावला. आतां ह्या वेळार मागता आसतना थोड्यांच्या काळजांत कांतवण येवंक पुरो आनी त्या देखून ताका बोगसाणें मागूंक पुरो आनी तक्षण ती पदकां बोगसून देवाचो हात तुमकां सही करूंक साध्य जावंक पुरो. वा थोड्यांचे दोळे न्हिदिल्ल्या कडेन आमचे आत्मीक दोळे उक्तावण जावंक पुरो आनी त्या वेळार कितेंशें आत्मीक सक्तींत आमकां थोडेश्यो संगती दिसोंक पुरो. ह्या थोड्यांक आमकां कशें आमच्या जिवितांत मुखारसन वचा जाय म्हळ्यार संवसारीक चिंतपातावन आमचें चिंतपां आत्मीक तरान बदलावण जावंक प्रारंभ जावंक पुरो. आनी थोड्यांक वस्सू पवित्रत्व जें कितें आज आमी मागोन आसा साबार जाणांक नितळ करूंक पुरो. पयत पुस्तकांत जायते उल्लेख आसात पूण आज हांव सांगूंक वचना. जाय तितले उल्लेख आसात. पवित्रत्व आयल्या उपरांत आत्म्याची सकत मनशाक भांगार वा रुपया बरी नितळ करूंक प्रारंभ करता आनी इतलो नितळ करता की ताणें मागलेले मागणें देवाक मानवंचे तसलें व्यक्ती जावन तो पवित्रत्व परिवर्तन करता. चड वेळ हांगासर हांव नियाळोंक वचना मोगाचें पूण आतां थोडो वेळ जें कितें आमी करशिता भक्तीपणान आमी करशिया आनी जें कितें आत्म्याची सकत आतां वळोवंक आसा ती धराळ मापान ह्या सगळ्यांनी आतां वळोवन दी. हर एका मनशाक विविध रितींनी हांगासर आपडून दी आनी आमच्या जिवितांत पवित्रत्व विशिश्ट रितीर काम करन आमी सोम्या जिजूक आमकां वळखूंक शकून दी. आज पयत पुस्तक म्हणटा हांव जियेतलो. हांगा बऱ्यांकन सांगलें तुमकां आतां बरें सोडून वचना, हांव तुमचेशें परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना आनी तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. सोमी जेजू सांगाता आमकां जियोंक आत्मीक सकत आमची आतां जिवाळ जातली आनी ह्या सक्तेद्वारे हांव आनी तूं मुखलें आमचें जिवीत भांगराळें जावन यशस्वीचें जावन संतोशाचें समाधानाचें जावन आमकां पवित्रत्व आतां प्रेरण दितलो. आमेन. मोगळा सोम्या सर्गींच्या बापा पवित्रत्म्या त्रिएक देवा तुजें दैवीक हजरपण आतां ह्या घडये आमचे मदेगात आसा कर. तुज्या आत्म्याक आमचे थंय धाड आनी आमकां हर एकल्याक परिशुद्ध कर. एक घडी भर आमी नियाळ करया आमच्या जिवितांत. आमी सूख वळखूंक खंयसर सुकल्याव, देवाचें भोगसाणें मागूंक सुकल्याव. आमचे थंय आसचे आंतरीक गायी. हेरांक दुखोवचो मनोभाव, हेरां विशयांत वायट उलोवची आमची जीब. जें कितें आमी आमच्या हातांनी केल्लीं कामां देवाक मानवनातलीं हर एक आतां समर्पण करया आनी पवित्रत्म्याच्या हजरपणाक आमकां समी त्रिएक देवा लागीं सूख वळखून बोगसाणें मागया. सोम्या जेजू तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका आतां नितळ कर. हर एकली आमी सोम्या लागीं मागया. सोम्या जेजू तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका नितळ कर. बादशा सोम्या जेजू तुज्या त्या अमोलीक पवित्र रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर. संपूर्ण मोत, काळीस, दोळे, कान आनी आमच्या कुडीचे हरी एक विश्वे समर्पण करण, त्या अमोलीक रक्ताक समर्पण करण आमकां समी नितळ करूंक सोम्या लागीं ह्या घडये आदार मागया. पवित्रत्म्या ह्या घडये तूं देवून ये आमचे मध्ये. राबाशू बाबा पवित्रत्म्या उजार पार देवून ये आनी आमची हर एक बंधना दोळ्यांक दिसनातली, मानसीक वत्तडाची खंयसर आमी
बापाच्या कुशेक आड वसोंक कारण जावची बंधना आत्म्याक एक बरे रिलेशनशिप स्थापन करूंक आसची आमची हर एक पत्का सैमाची बंधना सोम्या समर्पण करता सोम्या आता ती हर एक बंधन ब्रेक कर म्हण मागता रिया शुभलाय शीतलमाय शरदिरा हालेलुया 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 अरे बाबा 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 शबरा बरा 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 बा हालेलुया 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 ला मा शबरा बरे बरे बा हरी दी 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 दरा दरा बाबा बा शबरा बा तुझी विद्युचे बोधा सस्तावळची स तुझी विद्युचे बोधा सस्तावळची स सुंदर आणि बुदेना सगळे तो सर सुंदर आणि बुदेना सगळे तो सर स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदे तुझ्या सत्तेना काब राव तू आमचे सोवे स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदे तुझ्या सत्तेना काब राव तू आमचे सोवे Alléluia, amigo bien. Alléluia. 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 Alléluia, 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 पवित्र आमचे तू देवानी आमकां तू बरें आमकां तू गुण कर पवित्र आमचे देवानी पवित्रत्म्या आम्हा सोमेस्तांक तुझी जणवाय आणि बुद्धवंताय दी म्हण मागता ह्या घडी आम्ही आमच्या मनुष्य सैमान आमच्या खुशे प्रमाणे जीवन असं पवित्रत्म्या आमकां हर एकल्याक बापाची खुशी करूंक देवाचे उतार नियाळ करूंक अर्थ करूंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक बरें वायट समजून काणग्यान मेटा काडूंक दुष्ट शक्तींच्या पासांतावन भायर येवंक जाय असती पवित्र जणवाय आणि बुद्धवंतकाय आम्हा सोमेस्तांकला बै म्हण मागता ह्या घडये तू जणवायेचो आत्मो जावन हर एकल्या चेरात देवन ये आणि ती दैविक जणवाये मुखांतर आम्ही बापाक लागी जावंक तू कृपा फाव कर म्हण मागता हालेलुया हालेलुया रब्बा हालेलुया पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तो देवो आमचे तो देवो सगळं आम्ही ओढा ताळ्यान म्हणूया पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तो
तुझी कृपा, लाभोय तुझी कृपा. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवो हे, आमचे तू देवो हे. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तू देवो हे, आमचे तू देवो हे. पवित्रत्म्या तू आता वैज जाऊन आमचे मध्ये देवून ये. एका व्यक्तीक हार्टाचे प्रॉब्लेम असतात, ताच्या खातीर मागोंक विनवणी केला. ह्या घडयेत ताणे चिकित्सा घेवच्या त्या जाग्यार तुझी दैवीक सकत वाळोवन दी. मानसिक तरण ओत्तडन डिप्रेशन टायपार एक व्यक्ती मस्तू किन्नात एक वळख जावन आसा आनी ताच्या खातीर मागोंक विनवणी केल्या. त्या व्यक्तीक ह्या घडये तुझ्या हातान समर्पण करता. तशेंच हांगासर हजर असच्या प्रति एकल्याक समर्पण करणं तुझी दैविक सत्य मुखांतर खंयचीय ती पिडा शिडा जावंक पुरो सोम्या तुझ्या त्या आमोलीक रक्तान आणि पवित्र आत्म्याच्या सत्य मुखांतर गुण जावंक असाध्य म्हण वगणांनी असलेल्या व्यक्तींक सहित सोम्या तुझी गुण करची सकत तुझ्या आत्म्या मुखांतर धाडनाता. वैजन सो वैज जावन हर एकल्याक आपोडानी गुण कर. हर एकल्यान आता तुझी हिलिंग पॉवर आता देवून येऊन दी आणि त्या हिलिंग पॉवरा मुखांतर सोम्या अजापी रितीन हर एकल्याक बरेपण जावंक कृपा लाभय म्हण मागता. हालमा शेख एक थालमा शेख ला हरे रे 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 शरा रा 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 दी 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 रा रा रे दी दी दा शाबाला बाला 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 बा होरी आत्मा हीला बाबा हीला बाबा हीला रा ब्लेस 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 हीला रा बारा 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 बा शाबारा बारा बारा बा हीला बाबा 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 हाला ला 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 दी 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 दा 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 हालेलुया. हरी एकल्याक आपण सोम्या हरी एकल्याक आपण सोम्या हरी एकल्याच्या हातापाया बोल दी सोम्या आले बाशे बाबा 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 शाबा बाबा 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हीला बाबा हीला रा होली पवर त्रंबरिश कलाया ला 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 मचाया रा. पावनात्मा रे इळिदुबा स्वामी दहिಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು. पवित्र रूहने ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸರಲ್ಲಿ. ಪಾವನನೇ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸು. ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು. ತಳಿಬಿಡು. ಪಂಚಶತಮಾತಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ. ಪಂಚಶತಮಾತಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ. ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೆ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೆ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ
ಸುರಿಸೆನ್ನ ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು Alleluia, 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 पवित्रत्म्या देवान येतो अन्याय अनितीची बंधन मोडूक जो कोण फडकिरो अपराधान शिरकोन नाना ते समस्यांक वळख जाल्ल्या तांकां समर्पण करता आर्थिक संकश्टांक संपडाल्ल्यांक समर्पण करता सारखे खणजेवण नासतना कश्टांतल्यांक कुटुंबांतल्या तरणाटे तरणाटी आवय बापायक आदार जायनासतना ती वांकड्या वाटेक परतून तुजे तावन पयस गेल्ल्यांक सोम्या ह्या घडये तुज्या पवित्रत्म्या मुखांत्र हर एकल्याची ती बंधना वाईट सक्ते मुखांत्र कुटुंबातावन आनी तुजे तावन पयस गेल्ल्या हर एकल्यांक आतां समर्पण करता आनी हर एक बंधन तूं आतां मोडन घालूंक तुज्या आत्म्याक धाडन ते सर्व कितें नेगेटिव्ह एनर्जी आमच्या कुटुंबांनी काम करनासा ती आतां मोडन घालूंक तुज्या पवित्रत्म्याचे अभिषेक पण ह्या घडये आमचेर वत म्हण मागता हालेलुया हालेलुया रबे शिके हालेलुया हालेलुया शेरे दी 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 ना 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 ने ने ना ना माशे रा रा रे रे रा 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 हाले दे ने ना माशे रा रा नी नी ना शेरे दी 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 रा रा हालेलुया रा रा ना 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 अभिषेक करना ना माशे रा रा रे रे रा हालेलुया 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 पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या तुझ्या उचन पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या तुझ्या उचन पवित्रत्म्या तुझ्या उचन पवित्रत्म्या तुझ्या उचन पवित्रत्म्या आमचे आत्मिक डोळे आणि कान उघड हर एकल्याच्या आमचे डोळ्यांचे रस्ते बंधन ती आत्मिक दिश्ट आमकां लाभंक कितें अडखळ आसा ती सर्व बंधना आणि तुझे उतार आयकोंक ते सारके तरान जाणा जावंक तुझो ताळो आयकोंक आमच्या कानांक कितें बंधन आसा ते आतां मोडन घाल आणि त्याच प्रमाणे तुझ्या
आत्म्याच्या सक्तीन तुझे लागी मागोंक तुका आत्मिक तरानं तुझे ते कनेक्ट जावंक आमच्या जिबेक कितें अडखळ आसा ती सर्व आता समर्पण करता सोम्या आणि त्याच प्रमाणे मुझे काळीज समर्पण करणं ह्या काळजात तुझे दैविक हजरपण आसोंक किती सकड अडकळी आसात किती पाकांची कथा आसात किती बंधन आसात ते आता मोठ घालणं आमकां तू तुझे पिडार जावन मारपाट करचे पासत आमकां समे समर्पण करणं तुझी मजत मागता हालेलुया हालेलुया रे जिदना नामा शेया रा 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 हालेलुया हालेलुया ला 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 मा शेकर रा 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 हालेलुया ला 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 मा शेया रा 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 हालेलुया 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 अग्निया नाळावाकी अभिषेक माडा बन्ने अग्निया नाळावाकी अग्निया नाळावाकी अभिषेक माडा बन्ने पावनात्मा रे ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ पवित्रात्म्या आमकां समेस्तांक दैवीक कृपेन भरच्या पासत तुजी ग्रेस आमचेर तुवें वचच्या पासत आमी सदांच त्रिएक देवाच्या कुशेक काल जावन जियोवच्या पासत पवित्रात्म्याच्या देणे फळांनी आमकां भरच्या पासत आनी त्या मारिफात आत्म्याचे झरीच्या उदकान आमी सदांच दैवीकपणान जियोवंक आदार मेळच्या पासत तुजी मजत आतां मागता हर एकल्याक पवित्रात्म्याचे अभिषेकपण देण्या फळां सवे फावो करना आमकां हर एकल्याक तू अभिषेक कर म्हण मागता हालेलुया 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 रबा शर बरबा बाबा बाबा होली आत्मा ब्लेशर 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 त्रयेक देवनी आशीर्वादी संभार हालेलुया मशकर बरे बरा बरा होली होली आरमशर होली बरा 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 होली बरा अभिषेक बरा होली बरा येला बरा अभिषेक बरा आलमशर हालेलुया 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 रबा शर बरे बरा पवित्रात्म्या देवोने मुझे तैनो रावोगे स्वाटू सो पागोगे मुझे तैनो जीयोगे हाथ ऊपर मनिया पवित्रात्म्या देवोने मुझे तैनो रावोगे तो स्वाटू सो पागोगे
चेताय तो जियोगे शबलितन मा शेखर बाबा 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 पवित्र आत्म्याची जर हर एकल्याक अनुभव करूको सोमी थोड्यांक आता करपा दिवना सारा बक्षेक तो नमा इच्छा लागलेली ला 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 आले ला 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 एकल्याच्या काळजांत विशेष तराचे खत बेजाराई भरून असा म्हणता सोमी ताका आता आपण सोमी समाधान दिता आम्हाला बक्षेक तराराडे दिल्या हालेलुया माशारा रा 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 हालेलुया हालेलुया तोड्यांच्या कुडीत वीकनेस असल्या काढणार कुडीक बॉल देऊन आशीर्वाद सिता म्हण बसायता आला बक्षेक तनाडा दिलेला शेरी डी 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 दिलेला हालेलुया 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 सबारताई पवित्र आत्म्याची आसक्त पवित्र आत्म्याक आपणांचे म्हणले आशा तोड्यांताई उपजोन पवित्र आत्म्याक आशेंच्या बरे हरी तोड्यांची काळजा मन परिवर्तन करता म्हण बसायता आल करी करी करता शे बरे बाराबा हालेलुया आमेन आमेन मोगाच्यानो सोमयाचे आशीर्वाद आमी मागूंक वेता विशेष तरान आमी आमकांच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक आमी आमकां समर्पण केलां आनी एक पेंतकोस्त आमच्या जिवितांत आमी खंडीत ह्या घडी आमी अनुभव केला तर आतां आमकांच परत सोमयाच्या पांयांत आमी समर्पण करया प्रत्येक जावन आमचे कुटुंबां देवा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक समर्पण करया आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सांद्याक त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेक आमी समर्पण करया मोगाच्यानो आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्या बाळांक आमच्या कुटुंबांतल्या युवा जनांक आमच्या कुटुंबांतल्या काजारी सोड्यांक आमच्या कुटुंबांतल्या मलगड्यांक प्रायवंतांक पिडेस्त भावनांक त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक कृपेक अभिषेकपणाक आमी समर्पण करया आमच्या कुटुंबा खातीर मागया आमच्या कुटुंबाची जतन तो पवित्र आत्मा करून दी पवित्र आत्मा आमच्या कुटुंबाक आमच्या घराक चराई कुशांनी रेवड घालून दी आनी पवित्र आत्म्याची सखत निरंतरी वाळोवन आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचे संरक्षण जावचे खातीर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक समर्पण करून आमी मागया मोगाच्यानो आमची मंगळूर दिएसीस आमच्या गोवळी बापांक आमच्या याजक भावा भयणीक आमच्या याजकांक धार्मीक भाव भयणीक आमच्या लायक भावार्थ्यांक हर एकल्याक त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक कृपेक समर्पण करया मोगाच्यानो आमी एका मनाची एका काळजाची जावन एका गोवळ्या काल एक कोडीच रावून सोम्याची मिस्तीक कूड ती पवित्र सभा आमी बांदून हाडूंक आमी वावर करूंक आमची देणी आमची सकत त्या दिशेन आमी समर्पण करूंक पवित्र आत्मा आमकां हर एकल्याक उजवाद दिवन दी सकत दिवन दी बॉल दिवन दी कृपा दिवन दी ताच्या देण्यांनी अभिषेक करून दी म्हणून ह्या घडी आमी विशेष तरान आमच्या मंगळूर दिएसी खातीर आमी मागया मोगाच्यानो आमच्या राष्ट्राक आज देवा पवित्र आत्म्याक आमी समर्पण करया मोगाच्यानो 4 अंताचे एलिसांव जाला आणखी 3 अंताचे एलिसांव बाकी आसा फलितांश येवंक आसा मोगाच्यानो बरें मुखेली उदेण येवच्या खातीर आमी विशेष तरान मागया आनी खंयसर चुनावन जावंक आसा त्या लोकांची खालसा मना तसो पवित्र आत्मा उजवाडून दी बऱ्या मुखेल्यांची विसवण करची करपाय जाणटेकाय तो पवित्र आत्मा तांकां दिवन दी आनी तांचे हात त्या वोट घालच्या दिसा जोगत्या व्यक्तींक विसवण करून त्या हातांक बॉल सकत पवित्र आत्मा लाभो दिवन आमी मागता आसतना खंयसर पुरो ही आमी मत घाली यंत्रां ती इलेक्ट्रॉनिक EVM दवरल्यांत थंयसर संरक्षण जावच्या खातीर कितेंय घुसपट गोंदळ जायनातल्या बरी सांबाळच्या खातीर पवित्र आत्मा सगळ्या आमच्या राष्ट्राक अभिषेक करून दी म्हणून आमी विशेष तरान मागया सगळ्या संवसाराचें रूप नवें कर म्हणून आमी मागता आसतना आमच्या देशाचें रूप बदली हर एका लोकान जाती कातीच्या धर्माच्या विविध संस्कृतीच्या लोकांनी एका पाळण्यांत जियोवच्या भशेन मोगान मैपसान एकवटान जियोवचें वातावरण सदांच आमच्या देशांत रुता जावन दी आसा जावन दी म्हणून आमी विशेष तरान आमी मागया मोगाच्यान मागया आमच्या मुखेल्यांक पवित्र आत्म्याची सकत कृपा वालच्या खातीर तांच्या जिवितांत ह्या घडी आमी मागया मोगाच्यान विशेष तरान आमी मागया कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगला कोणाक आमी मागता म्हणून बसयला तांचे खातीर आमी विशेष तरान आमी मागया मोगाच्यान प्रत्येक जण आमच्या शालोम प्रेयर पंगडाक विविध रितीने कुमो करच्या आमकां मागणी करूंक हांगासर आमकां अवकाश करून दिल्ल्या हर एकल्या खातीर आमकां विविध रितीन फाटल्या वर्सा कुमो केल्या हर एकल्या खातीर आज आमी विशेष तरान
आम्ही मागया सोम्या कडेन तांचे कडेन अर्घ दित आसतना पवित्र आत्म्याची सकत करपा ही आमच्या सकड याजक भावांच्या जिवितांत विशेष तरान वालच्या खातीर आमी मागया म्हाका प्रत्येक जावन आमच्या देशेचो या गवळेक या केंद्रांतल्या या आमच्या गवळी बापाच्या या घरचो या कोपेलाचो जबाबदारी आसलो मानादी बाब रॉनी डिसोजा रोनाल्ड डिसोजा मुखल्या दिसांनी पेजार बिरगजीचे विगार जावन आसात तांचो उपकार वाटयतना तांचे खातीर आमी विशेष तरान मागया पवित्र आत्म्याची सकत करपा तांकां वाट व्हरून दी आनी त्या पेजार बिरगजींत अपूर्वाची सेवा दिवंक तोच पवित्र आत्मा तांकां अभिषेक करून दी म्हणून विशेष तरान तांचे खातीर आमी मागया तशेंच फाटल्या सगळ्या वर्सां विविध रितीन आमकां कुमाव केल्या सकड याजकां खातीर बाप रोशन डिकोना विशेष तरान बाप रुपेश मारता आनी तांचे सांगता येर याजकांनी आमकां गरजे प्रमाणे कुमाव केल्या त्या याजकांगी सुमी विशेष तरान ताच्या पवित्र आत्म्या दान अभिषेक करून दी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कृपेन तांकां अभिषेक करून दी म्हणून हांचे खातीर आमी मागया आमच्या बाबा जॉना खातीर आमी मागया प्रत्येक जावन आमकां हांगासर म्युजीक मिनिस्ट्री मारिपात आमकां सुमयेची स्तुती सडीत करून गुमव करता पवित्र आत्मा तांकां आनीकी अभिषेकन पवित्र आत्म्याचे सकत ताच्या ह्या सेवे मारिपात वाळोवन दी आनीकी सुमयेची कीर्त गाजोवंक सुमी ताका पवित्र आत्म्या मारिपात मागोवन दी म्हणून आमी मागया तशेंच ह्या शालोम प्रेयर पंगडाचे हर एका सांद्या खातीर आमचो भाव MP नोराना ताचें कुटुंब आनी ताचें सांगता हर एकल्यांक ह्या पंगडांत सेवा दिवच्या ह्या पंगडा मारिपात ह्या सुमयेचे मिसांव करच्या हर एकल्याक तो पवित्र आत्मो अभिषेक करून दी मुखल्या वर्सांनी आमच्या हर एकल्याची वाट व्हरून दी आनी आमकां सरकार दिशेन सोलो करपा दिवन दी म्हणून त्या पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागया मोगाच्यान विशेष तरान आमी मागया आमच्या मंगळूर देश ज्या कॅरिझमॅटीक संचालना खातीर आमी मागया तसो डिरेक्टर बाब क्लिपर फर्नांडीस ताच्या मुखेलपणा खाल कॅरिझमॅटीक संचालन तसो वावर बळातीक तरान जावन आनी पवित्र आत्मो ह्या पंगडाक ह्या संचालनाक सरक्या रितीन चलोवन व्हरून आनकी ह्या संचालना मारिपा जायतीं आजापां अद्भुतां बरेपण आमच्या मंगळूर देशी जावचे खातीर सबार आनी दैवीक अनुभव जोडूंक आदार जावचे खातीर त्या दिशेन वावर करचे खातीर ह्या कॅरिझमॅटीक संचालना खातीर ताच्या मुखेल्या खातीर आमी विशेष तरान आमी मागया मोगाच्यान आतां आमचेर विशेश तरान हर एकल्याची आमकां सुमयेची कृपा पवित्र आत्म्या मारिपात विशेष तरान वालच्या खातीर आमकांच त्या देवा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक कृपेक समर्पण कर आमी विशेष तरान मागया आनी सुमयाचे आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागिल्ल्या हर एका व्यक्तीचेर तांच्या मिसावाचेर देवून येवं दी आनी पवित्र आत्मा तांकां मार्गदर्शक जावन तांच्या सांगात रावून दी म्हणून आमी मागया सुमयेचे आशिर्वाद आमी जोडया Sakramenta sustang naman koruya Purvinatya rupa bodla Novioriti adarya Servon vecha eskatvisya Babartachi bhaktibhya Sarsi Bapa Tersis Puta Ullasani Stutiza Potri Mahima Sasna Sasna Ekastaryan Ursita Tukado Gaicha Spirita Samasami Navarta प्रार्थया येसुमिया जेजो क्रिस्ता या विजय सक्रामेंता काल तुझ्या कष्ट उगडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडून सबल सदांच आमचे ते आमी बगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो खन जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना Amen.